मनशाच्या जिवितांत एक फावट दोतोर, वकील, पुलीस आनी प्रचारक जाय. पूण एक शेतकार दर दिसा दिसांतल्यान तिनूय फावटी मनशाच्या जिणेच्या गरजेक जायच पडटा. आयज आमी राशोल गांवांत आसा, जे राय आनी कामुले हाचे मदीं आसा. जुवारी नदीच्या सालसेत तालुक्याच्या राशोल हो एक शेतकी गांव. 25 शेतां आनी 26 स्मारकां आमकां उस्वास घेता. सुमार 12,000 वर्सां आदीं मोलाक घालून शेतवाडीन राशोल गांवांत आनी लोक जेवपाचे पद्दती असो बदल सुरू जालो. लोक जे आदीं शिकारी आनी एकठ्या करपी आशिल्ले ते आतां शेतकार जावपाक लागले. शेतीक लागून लोकांक जाय आशिल्ले सगळे अन्न एकाच सुवातेर मेळ्ळे आनी लोक आपल्या घरांतल्या मनशां वांगडा मेळून हे शेत रोवंक लागले. हाका लागून लोकसंख्येत व्हड प्रमाणांत निर्माण जाली. शेत आनी वेपारय निर्माण जालो. अशे तरेन ह्या राशोलच्या गांवांत आमकां जायतीं शेतां भाटां पळोवपाक मेळटात आनी आमी आयज एका अशा मनशाक मेळपाक आयल्यात जाका आमच्या जिवितांत खूब मोल आसा. हय हय, तुमी चिंतला ते सारके. तो जावन आसा आमचो गोंयचो फामाद शेतकार. गांवां विशीं म्हायती तर राशोल गांवच्या कांय रहिवाशांनी मेळून घेवन तातूंत कांय लोकांनी सांगलें की गांवांत फक्त क्रिस्तांव धर्माचो लोक रावता आनी हेर खंयचोय समाज ना. तशेंच फक्त 15-20 घरां आसात. मुखेलपणांत लोक ST जातीचो आसा. गांवांतले चडशे लोक शेतकामांत गुंतल्यात. दुसरी पिळगी आपल्या पुर्वजांचो वेवसाय हातांत घेवन काम करतात आनी कांय बाजू ल्हान वेवसाय वांगडा शेतकामांत आसात आनी तांची तिसरी पिळगी शेतकामांत ना, पूण शिक्षक, सरकारी कामगार अशे हेर नोकऱ्यांनी गेल्यात. ते कोंकणीचे साश्टी बोली उलयतात. राशोल शेतकारांनी लागवड केल्ले वट शेतांचो आंकडो 100-150 आसात. तिचे गांवांत एक आ लेडी ऑफ ग्लोरिया हिचे कॉपेलीन आसा. थंय ती फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत सेंट साबस्टियन हाचे फेस्त मनयतात आनी ताची मुखेल इगर्ज म्हणल्यार आ लेडी ऑफ स्नो चर्च राशोल. ही सालसेटांतली पयली इगर्ज आनी तिका दक्षिण गोंयचे माट्रेज अशें म्हणटात. आनी हे इगर्जेंत ते सगळ्यांत व्हडले फेस्त व्हडा दबाज्यान मनयतात, ते म्हणल्यार कणसांचे फेस्त. 5 सप्टेंबरार राजभर भात खाणपी सुरू जावपाचे प्रतीक म्हणून आनी येवपी कापणीक आशिर्वाद दिवपाक राशोल गांवचो लोक दर वर्साक एकठांय येवन मीस मनयतात आनी सायबणीच्या नांवान बरी कांपीण आनी समृद्धी खातीर प्रार्थना करतात. गांवांत हॉस्पिटल ना, पूण तांचे कडेन एक खाशेल्लो दोतोर आसा जो नेमान तांच्या गांवांत वचून भलायकी तपासणी करता. तांकां म्हणून एक शाळा आसा जी आ लेडी ऑफ ग्लोरिया प्रथमीक शाळा, जी 1-4 पर्यंत आसा. गांवांतलो बदल. पयलीं घरां चिखलाचीं आनी नळ्यांचीं आशिल्लीं, पूण काळ उडत वचत लोकांनी स्वता खातीर प्लॉट घेतल्यात आनी व्हडले बंगले बांदल्यात. तशेंच खूब आदीं अशीर चिखलाचो रस्तो आशिल्लो, पूण आतां तांकां दांबराचे रस्ते बरे आसात. गांवांतल्या लोकांक मुलाखत घेवन म्हणलें की ताच्या गांवांत बदलावांक लागून तांकां खूब खोशी आसा आनी आनीक आशेन आसात. गांवचे लोक आपल्या पुर्वजांचे आशिल्ल्या आपल्या जमनीच्या कुडक्यांत भाताची लागवड करतात. राशोल गांवांतले लोकांची शेती हो मुखेल वेवसाय अशें आमकां खबर आशिल्ल्यान राशोल गांवांतले कांय शेतकाराची मुलाखत घेतल्या उपरांत तांचे पिकावळाचे मार्ग पळोवया. पारंपारीक साधनांचो आदार घेवन तांदूळ पिकोवपाची प्रक्रिया. जमनीची तयारी चड करून मे म्हयन्यांत पावसान पयली करतात. ती पारंपारीक उपकरणां आनी 10 मुजराच्या आदारान हातांतल्यान करतात. इलो वा कांतूळ करून जमीन निवळ करतात. हाका 9 मुजरांची गरज पडटा.
लोखणाच्या नांगरांतल्यान नांगरप हे बैलाच्या आदारान करतात. कुडोली वा खोरे घेवन जमीन निवळ करतात आनी परत बारीक लाकड्याच्या नांगराचे जोत घेता आनी मागीर ओलोय मारता. ते म्हणल्यार उदक वचपाक जागो करतात, जाका लागून पावसाळ्याचे उदक पुराय शेतान सारखे वाटून मेळटा आनी चड उदक भायर व्हरतात. लागवड करप. पावसाळ्याच्या सुरवेक लागवडीचो हंगाम सुरू जाता. मुठीचे पावल म्हणल्यार बिया पासून बी तयार करप. हे केल्ले बियो 24 वरां उदकान बुडोवन उपरांत बियो आनीक 24 वरां उबियो दवरच्यो. ताणी सांगले की बी 2 वरांनी करूं येता, ती म्हणल्यार प्रत्यक्ष बी आनी प्रतिरोपण. प्रत्यक्ष बी घालपाची प्रक्रिया म्हणल्यार बियो उदका भोंवतणी सरळ एकसारखी वाटप जाता. प्रत्यारोपण करप. राशोलांतले शेतकार मुखेलपणान रोपण पद्दत वापरतात, कारण ती भात शेतीन सगळ्यांत चड प्रमाणांत जाता आनी सांगिल्ले प्रमाण राशोलाची माती सामकी पिकाळ आसता आनी तिका भरपूर पावस मेळटा. बियो घालपा खातीर शेताचो एक ल्हानसो भाग तयार करता. एकदा बियो दवरल्या उपरांत तांकां बरें पोशण मेळटा आनी काळ पुराय जाले उपरांत सुमार 2 सेंटीमीटर उदकाची पातळी सांबाळून 20 ते 22 दीस वाडपाक दिता. तांचे परस गुच्छांनी उखलून मुखेलपणान कोंब्यांनी फावो ते सुवात आशिल्ल्या वळींनी परतून रोयतात. निशेचण करप. दुरुस्ती सारकिल्ल्या सौंदर्य शेणाची वापर पिकाची रचना करपा खातीर करता आनी राशोलांतले शेतकार वापरता. ते पोशक तत्वाचे सगळ्यांत पोरणें साधन. भाताच्या झाडा खातीर प्रभावी पोशक तत्वां आनी उत्पादन चड आशिल्ल्यान शेतकारी सौंदर्य सारें वापरल्या. हे सारें बियो घालतना वापरतात, जे मेळिल्ल्या पावसाचेर आदारून 20 ते 25 दिसांनी परतून रोयल्या उपरांत मुळाक निरोगी जावपाक आदार करता आनी तोंडाक प्रतिकार शक्ती तयार करता. तोंड काडपाचें वेवस्थापन. भाताच्या लागवडींत तोंडाची लागण हो एक दीर्घकाळ चलपी समस्या आसून तोंडाक लागून जावपी लुकसाण कुडणाचे दर्जो इबाडपा सयत 30 ते 40% मेरेन पावता. तोंड सर्ती खातीर पिकाचे पयले 40 दीस हो म्हत्वाचो काळ. रसायनां वापरून तोंड प्रभावीपणान नियंत्रीत करूं येता, पूण शेतकार हाताच्या आदारान तोंड उखलून काडटाले. तांदळाच्या झाडा भशेन दिसपी दानो नांवाची तोंड तशेंच बिमलो कोरीव कमा चित्सो शेतांत मेळटा. कापणी करप. भाताची कापणी मुखेलपणान ऑक्टोबर म्हयन्यांत जाता, जेन्ना 80% भाताची पिकां पिकतात वा भांगराचो हळडुवो रंग आसता. तेन्ना चड करून लागवड सुरू जाले उपरांत 3 म्हयन्यां भितर करतात. शेतकार हाताच्या साधनाचो उपेग करून कापणी करतात, जशे सिकाळ. कोयती पिकांक कापपाक हाका खूब वेळ लागता, मुखेलपणान 6 ते 8 श्रम. आर्विल्ल्या काळांत शेतवाडीन जाल्ले कांय बदल आनी ताचे फायदे. बियाणे ड्रील करप. आर्विल्ल्या शेतवाडेन बियाणे मातयेन दवरून पिका खातीर पोरपी बियाणे बोरींग वापरतात. हाका लागून बैलाचो नागर आसचे परस खूब बेगीन लागवड करपाक मेळो, जो आदल्या हातांत धरपाच्या कुडाला परस खूब वेगान आसता. हे प्रक्रियेक लागून शेतकी प्रगती बदल जालो, तशेंच शेतकारा कडल्यान मेळपी काम उणें जालें. पीक कापणी करपाचें यंत्र. शेतकामांतले एक चड श्रम अवलंबीत काम आशिल्ल्यान शेतांतल्यान पिकिल्ले पीक एकठांय करप म्हणल्यार कापणी करप. देखून शेतकाराक श्रम खर्च आनी
वेळ उणो करपा खातीर कापणी करपी उपकरणाचो उपेग करता। राशोल शेतकारांची समस्या। चड पावस पडलो जाल्यार तांचे पीक मरता आनी तांकां योग्य उत्पन्न मेळना। केन्ना केन्ना बियांचो दर्जो उणो आसता। शेतकारांक येवजणा विशीं कांयच म्हायती खबर ना आनी ह्या राशोलच्या गांवांत शेतकारांनी येवजणे खातीर अर्ज करूंक ना। तशेंच तांकां शेतीक उत्पादनांत गुंतवणूक करची पडटा। राशोल शेतां विशीं आमकां खबर आशिल्ली आदवितीक गजाल म्हणल्यार ऑक्टोबराचे निमाणे कडेन आशिल्ल्यान कापणी उपरांत रोखडीच शेतकार आपणाली जमीन दुसऱ्या मनशाक भाड्याक दिता, जी मागीर बरी दाट शिमो बांदून तातूंत पावसाचें उदक एकठांय करता आनी कोंब्यांक पोसपाक लागता। हे पद्दतीक कोंब्यांची शेती अशें म्हणटात। एकदा कोंबडी वाडले उपरांत ते शेतीचो लिलाव दवरतात आनी सगळ्यांत चड बोली लावप्याक पुराव कोंबयो मेळटात, कारण कोंबयो ह्यो भारतांतल्यो एक अर्थीक नदरेन म्हत्वाचे नुस्तेमारी जीव। ताका लागून तांकां मोठ्या प्रमाणांत परकी चलन मेळोवपाक मदत जाता। थळाव्या आनी अंतरराष्ट्रीय बाजारांत ताची व्हड मागणी आसा। लिलावा उपरांत रोखडोच तो मनीस आदी रक्कम शेतकाराक वाडटा आनी मागीर एप्रील मेरेन उदक घालून काडटात आनी मे म्हयन्यांत परतून शेतकारांक शेती करपाची आसल्यारूच लागवाडीची प्रक्रिया सुरू जाता। राशोलांतल्या शेतकारांचे समाजीक जिवीत म्हणल्यार लागवणीच्या वेळार राशोलांतले शेतकार सकाळी 8 वरांचेर वा सकाळी 8 वरां पयलीं लेगीत शेतांत वतात। शेतांत वचून ते तण काढून शेत निवळ करतात, शिमो घालतात, शेत पातळीचेर घालतात। तशेंच ते आपली च्या, जेवण मुखेलपणान पेज आनी थान सांजेच्या वेळार घरा येता। एकदा पीक पिकल्या उपरांत लेगीत शेतकार दर दिसा वचून उत्पन्न तपासता, म्हणजे सुकण्यांनी कसलें लुकसाण करचें ना। तशेंच ते शेताच्या मदीं कावळ्याक भियोवपाचो पुटलो करतात। अशे तरेन ते पुराय दीस ते आपले शेताचेर नदर दवरपाक घालतात। तशेंच कापणी वेळार शेतकार आनी कामेरी रात मेरेन काम करता, पूण आयच्या काळांत यंत्रां आशिल्ल्यान काम 2 ते 3 वरां भितर जशें बेगीन जाता। एकदां कडणां घरा हाडल्या उपरांत दुसऱ्या दिसा शेतकार सकाळीं 5 वरांचेर उठून भात उकळटा, मागीर ते सुकयता। तशेंच भात सुकोवपाच्या वेळार शेतकार भाटा लागीं बसता, ताची राखण करता आनी ताच्या उपरांत भाताक उक्ते दिता, मागीर गिरणीर व्हरता। शेतकार भात स्वता खातीर दवरता वा खूब व्हड उत्पन्न मेळ्ळें जाल्यार विकता। अशे तरेन राशोलचे शेतकार आपलें जिवीत सारतात। राजकीय आदार। राशोल गांवचो आमदार रेजिनाल्डो लॉरेन्सो राशोलच्या शेतकारांक वर्साक 3 फावटी 20,000 लागवडी खातीर दिता आनी तशेंच सारें, बियो, किटकनाशकां दिता। तशेंच बियाणे मारपाचें यंत्र आनी कापणे करपाचें यंत्रूय तांकां दिता। निश्कर्श म्हणटात की शेतांतले जीव म्हणल्यार धीर धरपाची शाळा। तुम्ही पिकांक बेगीन करपाकूय शकना वा तुमची पिका नष्ट करपी किड्याचे नियंत्रण धरूंकूय शकना। राशोल गांवच्या शेतकारांनी अजूनय आपले पूर्वजांचो शेती वेवसाय खूब मोगान आनी उमेदीन जिवो दवरला। तशेंच तांकां कसलेच आर्थिक समस्या येना, कारण तांच्या कुटुंबांतले वांगडी आसा जांकां बरी पगाराची नोकरी आसा। तशेंच तांचो शेती वेवसाय तांणी जे मेरेन चालू उरतले अशें सांगले। तशेंच शेती म्हणल्यार फकत नोकरी न्हय तर जिणेची पद्दत अशें तांणी सांगले। एक मनीस फक्त घरा बसून वा आपलो वेळ बेकारपणान सोडून परिपूर्ण उत्पन्न मेळपाची इत्सा करपाक जायना। तुमकां शेतान भायर सरून तांचे वांगडा काम करचें पडटलें।